बाजार डे व्यवस्थित रितीन भरल्या आणि भुरगे मोठ्या उमेदीन हो बाजार आणि पालकाचो पळय भुरग्यां परस पालकाचो उत्सव चड दिसता. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी एक टिचरी जावन आसा आणि एक हांगा स्थानिक मनीसूय जावन आसा. सो तुमची कितें प्रतिक्रिया? असे उपक्रम हे प्रायमरी स्कुलांनी करून खूप बरे करता. कारण भुरग्यांनी आता अशें जालां की तांचे कडेन वेव्हारीक ज्ञान नासता. पयलीं आमच्या तेंपार कितें आसतालें म्हणजे भुरग्याचेर विश्वासान कोणी 10 रुपया दितालो आनी त्या दुकानार वचून आनी ते हाड ताजे तशें केले उपरांत तांकां कितें कळटालें की तांकां वेव्हार ज्ञान प्राप्त जाता. आतां कितें करता आमी कितें करता आमी भुरग्यांक सगळें रेडीमेड दिता. ताका लागून बाकीचे सुद्दां सामाजीक कोड अशें म्हाका तरी दिसता. थँक्यू. पालक टीचर असोसिएशनाचे तुम्ही पदाधिकारी. सो तुमचे कितें विचार ह्या बाजारा संदर्भात? ह्या बाजाराक आमकां पेरंट्स खूब सपोर्ट करता. ते पेरंट्साचे खरेंच मनांतून धन्यवाद करता. आमकां हे सगळें आमची एरिया ही आमची कुळागरी आसा आनी कुळागरान जे पिकता तितलें हाडून विकता आनी जे पेरंट्सांक जे घरा कडेन तयार करता जे लाडू तयार करता बेसन लाडू मागीर खांड तशें आमचे मोदक गांवठी आमची आतां गांवठी मोदक अशें तयार करता नेवरी करता तयार ती हाडून हांगासर विकप. जे शेतान पिकता आमचे अळसाणे मागीर भाजी आमची सगळे तरेची भाजी हीच विकता सगळी. हेजे हांगासर आमकां ते पेरंट्साचें उत्पन्न करता पळय ते भुरग्यांक हाडून हांगासर विकून तेंचे देणे कितें हांगा पळय ते तांकां कळटा. आनी खरेंच आतां ह्या लायफान सर्विसूच इम्पॉर्टंट आसा. धंदो कसो करपाचो हे हेज्यात आसून भुरग्यांक तांकां ज्ञान मेळटा. हे खरेंच हांव बाईचे सगळ्या बाईचे आमची हेड बाई रजिस्ट्री कार्ड आसा तेजे खरेंच धन्यवाद करता आनी सगळी तेंची टीम तेंचे धन्यवाद करता की भुरग्यांक आमच्या सगळ्या हेजे पासून तेंची शिकवण मेळटा आनी फुडें ते मोठे जातले तेन्ना धंद्याची तांकां बरी सारकी तांकां प्रतिसाद मेळटलो आनी ते बरे फुडें मोठे जातले आनी आमचे गांवाचे हेजें नांव वयर काडपाचें ते साथ करतले आनी ते सर्विसेक वचपाचें आनी कांय करचेलें ना. आतां जे पळय तांचे हें करता विकतात न्ही ताजो तो फंड तुमी कसो कितें युटिलायज करता? फंड्स आतां विकत हे करता पळय ते अर्दे पेरंट्स करता शाळेक दान करता. अर्दे पेरंट्स आसा ते तेंच्या भुरग्यां कडेन दवरता. कोण कितें तेंच्यो गरजो कितें आसा पळय ते मेळटा पळय ते हाडटा. शिक्षणाक कितें लागता ताका ते यूज करता. एकंदरीत कॉमर्शियल एक्टिविटीज भुरग्यांक ज्ञान जावचें कॉमर्शियली ज्ञान जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी बाजार भरता. थँक्यू. ओके. आतां हे पयशे घेवन कितें करतलो तूं? आं कोणाक दितलो हे पयशे? मिलेर आसा तुजे कडेन. आतां तुका कितले गिरायक जाय कितले पयशे जोडल्या तुवें आतां? आं मजून ना मोजतलो मागीर. ओके. आतां तुमी कितें हाडलां बाजाराक आज? तेका सारकी धापशी दोन काडले कितके तीन उरले मरे. तीन उरले कितके दोन घे त्याच्या बरोबर लास्ट आणि घाल मागीर.
वाट लागतात हातवाने आज कॉपी बसून अच्छा एक मिनिट. अच्छा सर काय काय घातलं ग माझे नाचणीचे पापड हो ते कितले रे भाजी कशी रे भाजी पुरी कशी कितले पैसे 10 शिब्या काढतात ते मला शेअर करूया सामान हा हो सामान घेऊन पाचशे बघा दिला नोटीस झालं चार घेतल्या तुझं नाव एस टीचर हांगा ह्या शाळेची. सो हो बाजार डेची संकल्पना तुमकां कशी सुचली आनी हो बाजार डे कित्याक सेलिब्रेट करता? बाजार डे आमी गेली कितलीशींच वर्सां जालो साजरो करता. हातूंत भुरग्यांक देवाण घेवाण म्हणजे खरेदी विक्रेतीचो अनुभव मेळटा. सो आमी हो वर्सान वर्स हांगासर ऑर्गनायज करता. तितून आमकां अध्यक्ष मनोज नायक गांवकर खूब सपोर्ट करता. तशेंच बाकीचे पेरेंट्स आमचे टिचर्स सगळे जाण मेळून सगळ्यांचो हातभार लावनूच हो बाजार डे आमी यशस्वी करता.
हो कितले दीस म्हणजे कितले वेळ तुमचो हो बाजार चलता आणि हे बाजार हो सकाळी 8:30 आमी स्टार्ट केल्लो आज 8:30 ते 12 सुद्दां चलतलो. तशेंच खूब लोकांचो हांगासर बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळेलो आसा. हो भुरगे जे मटेरियल्स हाडटा ते खंयच्यान हाडटा आनी कशें कितें मॅनेज करता? भुरग्यांनी जे चडसो बाजार जो विक्री खातीर हाडला तो चडसो हांगा गांवचोच सगळो वेपार तेंचो आसा. तेतून वांयगी आसा, गांवठी पोपायो आसा, धान्य आसा, अळसाणे जे आमचे गांवठी आतां कमी जाल्ले आसा ते भुरग्यांनी हाडल्या विकपाक. नारळ आसा, अशे विविध आयटम्स आसा. पालक शिक्षक संघटनेचो तुमकां कसो कितें सहकार्य मेळटा? आमचो अध्यक्ष अनुज नायक गांवकर पळय आसात हांगा तेंचो सदांच कसलीय असो कार्यावळ तेंचो आमकां सदांच साथ आसता आनी आयजूच तसोच तेंच्यांनी इवन मंडपाच्या पतान तेंच्यांनी सगळें तेंच्यांनी अरेंजमेंट केल्लो आसा.